रेड्या पाड्याचे जूज आणि झाडांचेर काळ आदली ओपार आता नव्यानी ओपार म्हणटाना बैल गोरवांचे जूज गाडयो चलोवप्यांचेर काळ म्हणू येता। मुरगांव दिवचले असले अनुभव येवपाक लागल्यात। दिवचले अजून रस्त्यार थपकल मारून बसपी वा झगडपी गोरवां दिश्टी पडटात। गोरवां धन्यांक कितें पडिल्लेच ना आणि उपाय काडपाक सरकाराक जाले ना। पुलिसय कितें करिनात। पळयात महेश गोयेकाराचो रिपोर्ट। सध्या स्ट्रे कॅटल प्रॉब्लम हो दिसान दीस वाडत आसा आणि सगळेच कडेन हायवे तशेंच इंटरनल रोड्स हांगा जी गोरवां आसा ती रस्त्यार भोंवताना आमकां दिश्टी पडटा। रातचे तशेंच दिसाचे बी तेंचे जे प्रॉब्लम्स आसता ते ट्रॅव्हलर्स आसता, गाडयो आसता व्हडल्यो व्हडल्यो तांकां सोंसचें पडटा। तशेंच तेंच्या लागून मोठे एक्सिडेंटूय जाता। आमी हालींच मुळगांव हांगा पळयलें की एक बैल जे आसा ते झगडटाले तेका रातचे तेन्ना खूब ट्रॅफिक जामूय थंय जाल्लो आनी अशें जालें जाल्यार मोठे एक्सिडेंट घडपाची शक्यता आसा। ऑथॉरिटी जी आसा ती सांगतात की जे गो रक्षक आसा तांकां सांगलां की स्ट्रे कॅटल उखलून व्हरचें म्हणून, पूण तशें जाल्लें दिसना। दिसान दीस तेंची जी संख्या आसा रस्त्याचेर ती वाडतच आसा आनी दिसाचे तशेंच रातचे ही कॅटल्स जे आसा ते रस्त्यार भोंवतात आनी खुबशे एक्सिडेंटूय जाल्या, कोणाचो जीव गेला त्या कॅटलां खातीर। तशेंच कोणें आपले जे इंजर्डूय जाल्या त्याची जबाबदारी कोण घेतलो, हे ओनर्स गोरवांचे की सरकारान हेजेर कडक अशी कारवाय करपाक जाय। तेन्नाच हे जे स्ट्रे कॅटल्स आसा रस्त्यार भोंवपी ती कमी जातली आनी जीव लोकांचे वाचतले। आतां गाडयो वाडल्या आनी रस्ते आसा तशेंच आसा, थोडे एक्सटेंड जाल्या, पूण गोरवां आसल्या कारणान ती रातची दिसना। सगळे कडेन लायटी नासता, थोडे कडेन काळोख आसता आनी काळी जी गोरवां आसता ती दिसना, ताका लागून एक्सिडेंट जाता। हाचेर सरकारान तशेंच लक्ष दिवपाक जाय आनी जे ओनर आहा कॅटलांचे तांचेरूय कडक अशी कारवाय करपाक जाय। तेन्नाच हे जे इन्सिडंट घडटात ते कमी जातले आनी खुबश्या जाग्यांचेर तेंचे मोठ्या संख्येन खुबशीं गोरवां असतात तेंचेरूय सरकारान लक्ष दिवपाक जाय। हायवेंचेरूय आसता आनी इंटरनल रोडाचेरूय, तातूंतय पंचायत तशें म्युनिसिपालिटीन हांचेर कारवाय करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार आनी सानिका नागवेकर।